आमी जायत्या आयटमांचे सगळे टॅक्स रेड्यूस केला. 40 मायज आयटमाचे जे 28% स्लॅबान आसले ते 18 केला. थोडे आयटम जे 18 आसले ते आमी 5%न हाडला आनी थोडे 5% आसले ते 0 केला. म्हणजे आमी अल्टिमेटली कितें करपाक सोदता, दोनूच स्लॅब दवरपाक सोदता. 28 आहा स्लॅब आहा तो जशे टॅक्स 1 लाख क्रोराचे मायज जातले तेन्ना आमी विचार करतले एकूच स्लॅब 18% दवरपाक. आनी दुसरो हे केन्ना जातले, जेन्ना बॉयन्सी आमी म्हणटा, there has to be overall buoyancy in the revenues, म्हणजे एकशे 10 कोटी रुपया सुमार आमी पावता तेन्ना. आतां सादारण आमी जवळ पावल्ले आसा 1 लाख क्रोर. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान जे प्रॉमीस केल्ले तेजे प्रमाणे जाता तितले कमी स्लॅब करपाक आनी लोकांक सोंपेपण दिवपाक, सामान्य लोकांक जे वस्तू लागता तेजे टॅक्स रेड्यूस करपाक, होच तेजो हेतू जावन आसा.